रिप्रेझेंटेशन दिला येवन तेंच्यांनी जो एक टेंडर काडला, रेंट बायक. Rent a bike. Space दिता म्हणून. ओके, तो स्पेस दिता आनी तेंच्यांनी इंटरस्टेट महाराष्ट्र, कर्नाटका आनी हे हांची डिमांड आसा की तेंच्यांनी बायक ज्यो आहा पळय न्ही, म्हणजे रेंट बायक सिस्टम ही कोंकण रेल्वेचे सुरू करचे न्ही. कोंकण रेल्वेचो एमडी तांकां म्हाका मेळो येवपाचो मंडे. ताणें ऑलरेडी डिस्कस केला. हांवें सांगलां की रेंट बायक आमकां आनीक प्रमोट करपाच्यो ना. आसाच गोंयांत चड आसा आनी ताकाच लागून तेणी वेगवेगळे एक्सिडंट इश्यूज वेगवेगळे आसा. तर ते आमकां प्रमोट करपाचे ना. तेणी आपूण मेळोवन येयल्या उपरांत बाकीचे डिस्कस करुया म्हणटा. अजून तेंचो टेंडर क्लोज जावना, फक्त तेंच्यांनी टेंडर काडलेलो. तेंच्या म्हणण्या सर्वीस प्लॅन जो आसा हो विड्रॉ जातलो? तर तो आयल्या उपरांत हांव सांगता तुका final. It is not a Government of India, it is again corporation. तेंच्या म्हणणें आहा, ते विदाउट लायसन हे करता म्हणून. तेंच्यांनी म्हटलां तशें, बट तशा पद्दतीन सिस्टम चालू जावची ना. विदाउट लायसन आनी हेचे करून मेळचें ना. सर, पण टॅक्सीकारांक खंय तरी रिलीफ मेळटलें. मेळटलें. येस, बरोबर.